सगळे आख्खे गोंयचे नॉर्थ एंड साऊथ गोवा टॅक्सी युनियनाचे आयज मेंबर आयज कमिटी मेंबर फॉर द प्रेसिडेंट ट्रेजरर आनी वायस प्रेसिडेंट आनी कमिटी आयज आमी वेंजी सराच्या ऑफिसान येयल्ले आनी तेणें आयज आमकां 2 लेटरां दिली की खरें प्रूफ केलें की वेंजी सर टॅक्सीकारांच्या वाटेन आहा म्हूण आनी उरलेले MLA आनी मिनिस्टर तर आमचे वाटेन आहा न्हू जाल्यार तेणी आमकां बरोवन दिवचें. थँक्स अलॉट फॉर कॅप्टन वेंजी वेगस सराक. थँक्यू व्हेरी मच. आमच्या वेंजी सराक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जेन्ना आमी आमचो टॅक्सीचो इश्यू घेवन सराशीन येयल्ले तेन्ना आमी आमचो इश्यू कितें आनी आमकां कशे त्रास जाता पळय ते आमी सराक सांगले आनी सरान जो अंडरस्टँड जालो आमकां टॅक्सीकारांक कसले त्रास जाता पळय ते. पूण आयज खरेंच बरें दिसलें आनी सराक हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक सरान आयज हें आमकां बरोवन दिल्ल्या की गायडलायन्स कितें आहा पळय 2025 ती स्क्रॅप करची म्हणून. तशेंच हांव मागता सगळे MLAंची जर तुमी सगळे आमकां सपोर्ट करता जाल्यार तुमी आमकां बरोवन दिवचे जे आमचे आयज वेंजी सरान दिला पळय ते. आयज आमी सर वेंजी वेगस सराक मेळोंक गेल्ले आमी हांगासर एक ड्राफ्ट आमचो पळय आसलो तोय तांकां दिवपाक गेल्ले. तर आमकां तेणी सांगलें की आपणें पळय केलें तुमच्या खातीर पळय कितें केलां टॅक्सी ड्रायव्हरा खातीर तें तुमकां आतांच दिता म्हणून. आनी तेणी आमकां 2 पेपर दिले हांगा पळय. हे 2 पेपर दिल्ले आसा आनी ह्या दोनूय पेपराचेर म्हाका दिसता वेंजी सर हो पयलो MLA आसलो की तेणी हांगासर बरोवन दिला की त्यो गायडलायन्स ज्यो काडलेल्यो सरकारान 2025 त्यो स्क्रॅप करच्यो म्हणून. आनी ती लेटरां कोणाक बरयला एक टू द चीफ मिनिस्टर आमचो जो प्रमोद सावंत सर आसा तांकां एक लेटर बरयला आनी दुसरें आसा पळय ऑनरेबल आमचो गव्हर्नर श्रीधरन पिल्लेजी हांकां तेणी लेटर बरयला. म्हाका दिसता हो आमच्या आख्ख्या गोंयान पयलो MLA आसतलो की अशी लेटरां दिल्ले. खातीर हांव मागता बाकीच्या MLAं कडेन की ते सदांच म्हणटा की आमी सदांच टॅक्सीकारांच्या वांगडा आसतले की तेंच्यांनी अशी लेटरां दिवची म्हणून दोनूय एक CMाक आनी एक दुसऱ्या ते ऑनरेबल गव्हर्नराक कित्याक ते स्क्रॅप कर म्हणून जाल्यारूच आमचें कितें तरी जातलें. जे पळय गोंयकारां खातीर आमी तुमी म्हणटा आमकां वावरता सदींच आमी गोंयकारां खातीर काम करतले जाल्यार अशी लेटरां बरोवन दिवची. आमी रिक्वेस्ट करतात तुमच्या माध्यमांच्यान की प्रेसाच्या माध्यमांच्यान की अशी लेटरां तेंच्यांनी बरोवन दिवची म्हणून आनी एक कॉपी आमकां दिवची. थँक्यू.